नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आज लोकसभेत जम्मू आनी काश्मीर पुनर्रचना सुदारणा विधेयक 2025 सादर केलें, जे विद्यमान जम्मू आनी काश्मीर पुनर्रचना कायदो 2019 आनीक सुदारणा करतले. मैं प्रस्ताव करता हूं कि भारत के संविधान का संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए. महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 का संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए. मजगती इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी संसदेत ऑनलायन गेमिंगाचो प्रचार आनी नियमन विधेयक 2025 सादर केलें. हे विधेयक ई स्पोर्ट्स आनी ऑनलायन सोशल गेम्सांक प्रोत्साहन दिता, तर हानिकारक ऑनलायन मनी गेमिंग सेवा, जायराती आनी ते संबंधीत आर्थीक वेव्हाराचेर बंदी घालता. Number 23, Shri Ashwini Vaishnav. Speaker sir, I rise to move that the promotion and regulation of online gaming bill 2025 be taken into consideration. न्यू ऑनलायन गेमिंग बिल 2025 हें विधेयक ऑनलायन फॅन्टसी स्पोर्ट्स पासून ते ऑनलायन जुगार, पोकर, रमी आनी हेर पत्त्यांचे खेळ आनी ऑनलायन लॉटरी पर्यंत सगळ्या ऑनलायन बॅटिंग आनी जुगार, सट्टा आनी जुगार क्रियाकलापांक लेगीत बेकायदेशीर ठरयता. कोंकणी आनी गोंया खातीर आयज व्हड दीस. आयज सावन पयलेच फावट लोकसभेच्या कामकाजाचें लायव्ह कोंकणी भाशांतर सुरू जालें. आतां लोकसभा खासदार पुराय कामकाज कोंकणी भाशेंत आयकूंक शकतात. शरद रायकार हांच्या फुडारपणा खाला कोंकणी सल्लागार दुभाषांच्या पंगडा कडेन संवाद साधलो आनी एविता एना डिसुजा, गौरी मावळींकार आनी समीक्षा वेळीप हांचें अभिनंदन केलें. आपल्या मातृभाशे खातीर आनी सांस्कृतीक अस्मिताये खातीर हो अभिमानाचो खीण अशी म्हायती केंद्रीय नवी आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिली. राज्यसभेचे वांगडी सदानंद शेट ताणावडे हांणी आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया वांगडा बसका घेतली. हे बसकेत तांणी उत्तर गोंयांतल्या दिवचल हांगाच्या मुळगांवांत 150 खाटींचे ESIC हॉस्पिटल स्थापन करपाचे गरजेविशीं राज्यसभेत केल्ल्या खाशेल्या उल्लेखाचेर भर दिलो. बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पाची मंजुरी, निविदा आनी बांदकाम नेटान पुराय जावचें, जाका लागून उत्तर गोंय जिल्ल्यांतल्या कामगारांक गरजेच्यो भलायकी सेवा मेळूंक शकतली अशी विनंती तांणी केली. दूरसंचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी एका राष्ट्रीय दिसाळ्या खातीर बरयल्ल्या हुकिंग अप टू द नेक्स्ट टेली लेव्हल हो लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज शेअर केला. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हायती दिली की परवडपी ब्रॉडबँड, UPI आनी डिजिटल प्रशासनात भारताची प्रगती आतां एक जागतीक केस स्टडी आसा. तांच्या लेखात केंद्रीय मंत्र्यांनी 5G, AI, इंटरनेट ऑफ थिंग्स आनी सायबर सुरक्षेच्या मुखावेल्या कामाचेर भर दिला, जो देशाक ताचे निश्चित बेंचमार्क साध्य करपाक मदत करतलो. IMDन गुजरात, गोंय आनी दर्यादेग महाराष्ट्रा खातीर रेड अलर्ट जारी केला. खुबशा राज्यांत घोग्यांनी पावसाचो अदमास दिला. मुखावेले 2 ते 3 दिसांत जम्मू आनी काश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश आनी पूर्व राजस्थानात उटंगराच्या पावसाचो अंदाजूय IMDन दिला. Currently, the heavy rain shifted to Gujarat, and we have given exceptional heavy rainfall warning at isolated places and red alert for Saurashtra and Kutch and Gujarat region today on 20th August. And tomorrow also there will be extremely heavy rainfall for Saurashtra and Kutch and North Gujarat region. And further Eastern India, if we think, then rainfall will start increasing from 23rd or 24th of August to the hill for the Western Himalayan region. Still very heavy rainfall. We have given a warning for Himachal Pradesh, Uttarakhand, over North India, covering Rajasthan. For Delhi, the rainfall will increase from 23rd night or 24th morning. There will be light to moderate rain. हॉकी इंडियान बिहारात 29 ऑगस्ट ते 7 सप्टेंबर मजगती जावपी दादले आशिया कपांत 18 सदस्यीय पंगडाची घोशणा केली. अनुभवी ड्रॅग फ्लिकर हरमनप्रीत सिंग ह्या खंडीय स्पर्धेत कर्णधार म्हूण काम करतलो आनी एकूण पंगडांत अनुभवी खेळाडूंचो एक घटमूट गट आसा. FIH हॉकी विश्वचषक बेल्जियम नेदरलँड्स 2026 खातीर पात्रता म्हणून ह्या स्पर्धेंत भारताक जपान, चीन आनी कझाकस्ताना सयत पूल अत स्थान दिलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.